आज आम्ही हांगा जमल्या आमच्या नावेली मतदारसंघातल्या मारुती मंदिर हांगासर आमचे सगळे यंग भुरगे आज हांगा जमलेले कडेन कारण पहलगांव जम्मू काश्मीर हांगासर जो अटॅक जालो जे 27 आमचे देशवासीय जांकां टार्गेट करून मारले कडेन आसा आनी तांकां विशिष्ट धर्माचे अशें म्हणून मारले कडेन आसा आनी हो अटॅक करपा खातीर फाटल्यान आसा जे पाकिस्तान ज्या पाकिस्तानाचो आमी मुर्दाबाद करपा खातीर आज हांगा जमलेले कडेन हो भॅड हल्ला केल्ले कडेन आसा ते निष्पाप लोकांक मारले कडेन आसा आमी सगळे भारतीय हेजो निशेध करता आमी गोंयकार म्हणून निशेध करता आनी हांव मागता आमच्या पंतप्रधानाक की हेजेर स्ट्रॉंग एक्शन जावपा जाय आनी जे लोक हितून इन्वॉल्व आहा तांकां टीट फॉर टॅट तांकां अशीच तांकां शिक्षा जावपा जाय ज्या लोकांनी आमच्या ह्या निष्पाप लोकांक मारले कडेन आसा आमी सगळे बंधू भाव ह्या नात्यान आमी भारतभर रावता आनी भायले खंयचे तरी पाकिस्तानाचे लोक येवन आमचेर अटॅक करता हो आमी तेजो निशेध करता आनी फुडें आमी ह्या निशेधाक आमी सांगपाक सोदता की आमी भारतीय वगी रावपाना आमी पूण दाखोवन दितले की तुमी जे कितें करता तेच्याकून डबल आमी करून दाखयतले आनी तुमचो आमी निशेध करता ह्या वेळाचेर जे लोक आमचे मरण पावल्या त्यांच्या फॅमिलीक आमी आज आमी तांकां एक शांती त्यांच्या खातीर श्रद्धांजली हे करपा खातीर प्रोग्राम केला आनी मागता हांव की आमच्या भारतीय सगळ्या लोकांनी हेजो निशेध करचो आनी आमचे पंतप्रधान जाता तितले बेगीन हेजेर एक्शन घेवची म्हणून